नमस्कार. आयच्या रावंड टेबलाचेर तुमकां सगळ्यांक येवकार. नॅशनल गेम्स सोंपल्यो, इफी सोंपलो. सो बिफोर वी एक्चुअली अशर इन टू फेस्टीव सिजन सद्याक मातसो जगमगाटाक पॉज आसा आनीक अशी कांय विशय आसात जे जगमगाट कुशीक काडून आमी डिस्कस करपाची गरज आसा आनी आमचे चारय एडिटर आमचे बरोबर आसात. किशोर नायक गांवकर, सुयश गावणेकर, जॉयल पांडुरंग, वेलकम. आनी पयलो विशय जो आसा तो म्हळ्यार ज्या विशया वयल्यान म्हाका दिसता गोंयभर खवदळ पडला तो म्हळ्यार जाणी जाणी आपली बर्थ लिस्बनाक रजिस्टर केल्या तांची एटलिस्ट एट द इनिशियल स्टेज पासपोर्ट कॅन्सल जावपाक लागल्यात आनी देर इज अ नेक्स्ट स्टेज तांची वोटींग कार्डाय कॅन्सल जातली काय कितें असो एक भंय उप्रासला. कांय जाणांची जाल्यातय बी म्हूण आयकूं येता. सो जॉयल हांव सुरवात तुजे कडच्यान करता. वॉट इज the story, why it is serious and where it will reach? The story is so serious, Pramod. All starts with that order of the circular of Ministry of Home Affairs. Okay, it says that those registered as citizens of Portugal, their passports will be revoked. Okay, revoked. That word has a very serious meaning for especially for people Goans who have applied for these passports. Now, for example, assent is the first process where you are registered in the registry of Portugal as a citizen or as a person whose birth has been registered there. Yeah. Now, suppose that person's passport is Indian passport is revoked because the person is already applied there. That person is stateless. He is in the middle of nowhere. There is no clarity of where he belongs because Indian government is revoking his passport, whereas he is still not got his Portuguese passport. Having said that, now he cannot apply also for Portuguese passport because to apply for a Portuguese passport, you require the Indian passport. You get it? So for all processes, every time you require an Indian passport, if you go to the consulate, they will ask you for an Indian passport to proceed to get your Portuguese passport. Point number one. Second is suppose a parent has applied for this assent, not to acquire a Portuguese passport for their kids. Suppose, I am applying it for my kid. So you have only registered your birth, but you have not acquired a foreign passport. So it is for my kids, and my kids have gone ahead and done the full process of assent. They have also acquired the billet, and they have also acquired the Portuguese passport. They also have a problem here. If their passport, Indian passport, is revoked, they cannot proceed for OCI status. For an OCI status, you have to have a valid Indian passport. Otherwise, you cannot apply for a OCI status. Having said that, now you are in such a situation that you are helpless. What can you do? You are not an Indian citizen. You've been thrown out completely. Forget about the rights. The rights is like voting rights, election card. That is pointless. But here is a situation where the order itself is, the circular itself, very harsh on Indians. It is like, I don't know with what motive it was set, but it was set in such a way that maximum damage is inflicted to a Goan who is applying for a Portuguese passport. There should have been some way or some kind of a notice which was served to the person, or should have given them some time to maybe decide on which way they want to go. By outrightly rejecting and revoking their passports, you are not leaving any room for them to go move anywhere. You are completely out of the. We'll go to the finer points of this, but Suyash, when you are looking at this issue, कितलो serious दिसता आणि एक argument, counter argument to what Joel is saying, सरकार अशी भूमिका घेवपाक शकता की आमी कायद्यान वता म्हणून, जाल्यार whether that is a appropriate stand. मुद्दम मूळ आयलो कॅनडाक लागून. कॅनडाच्या खलिस्तानी जे म्हणजे पंजाबाचें पॉप्युलेशन जे मोठ्या प्रमाणात कॅनडाक स्थायीक जाता आनी थंयच्यान दोन पासपोर्ट वापरून ते ज्यो गजाली करतात त्या उपरांत हो इशू आयलो. म्हणजे तें सर्क्युलर काडटना थंय गोंयचो घडये विचारच नाशिल्लो.
कारण गोंय ही प्री पोर्चुगीज कॉलनी आनी तेन्ना तशें धरून वतात आनीक गोंया खातीर अशें न्ही कारण गोंयचें पॉप्युलेशन इज जस्ट 16 lakhs इट इज नॉट एज पंजाब म्हणजे टोटल स्थायीक पॉप्युलेशन जें कॅनडाक आसा पंजाबी तेंच वील बी इक्विवलंट टू पॉप्युलेशन ऑफ गोवा पूण आतां जालां कशें हाजो इम्पॅक्ट जर पळयत हाजो पॉलिटिकल अथवा वेंडेटा खातीरच केस टू केस वापर जातलो अशें म्हाका दिसता सरकार सरसकट ह्या केसीचो आतां एकदम अशें कळ्ळें की अमूक मनीस सिटीजन न्ही की ताका जाय थंय जाय त्या वेळार केस टू केस ती गजाल वापरून घेतले पूण बाय एंड लार्ज तांचेर म्हणजे अथवा तो जेन्ना पासपोर्टाक वतलो तेन्ना तो सांपडटलो अथवा तो जेन्ना कितें तरी स्टेटस को चेंज करपाक वतलो रिन्युवला वतलो तेन्नाच तो सांपडटलो अथवा जेन्ना तो सांपडपाक जाय तेन्ना सरकार ताका सांपडोवन घेतलो फॉर पॉलिटिकल रिजन्स ऑर अदरवायज ते अशे जशे निर्वासीत आसतात निर्वासितांक कशें स्टेटस दितात इंडियेक खंयच्याय देशाचो कोणूय आयलो की ताका वोटींग करपाक मेळना ताका हें घेवपाक मेळना तो फक्त इंडियेक रावता मानवी नजरेंतल्यान तागेल्यो गरजो पूर्ण करून त्या निर्वासिताक भारतांत दवरतात अशे पद्दतीन तांचें स्टेटस जालें गोंयकारांचें तशें जर तूं पळयत जाणी हो पासपोर्ट घेवन जे खंयच सिटीजनशीप ना अशे परिस्थितीक गेल्या दे आर लायक निर्वासीत उरले कारण तांचें एग्रीकल्चर प्रॉपर्टीचेर हें आयली ते फक्त रावपाक शकता तांकां अन्न वस्त्र निवारा इतलेंच कायद्यान इंडियेक मेळटा आनी तांकां कांय मेळना सो आय थिंक पूण हाजी मॅसिव इम्प्लिकेशन तशी म्हणजे सरसकट कोण तांकां काडूं आतां दुसरी गजाल बट टिपिकल हाजे डेमोग्राफिक्स जर पळयत एक विशिश्ट समाजवर्ग बेजिकली क्रिश्चन कॅथलीक जो समाजवर्ग आसा तोच चडसो लिस्बनाची गेटवे वापरून युरोप कोण पुर्तुगालांकून स्थायीक जावपाक वचना कारण पुर्तुगाल हो तसो श्रीमंत देश न्ही पूण पुर्तुगालाची गेटवे वापरून UK बिके युरोपाक वतात आतां ब्रेक्सिटा नंतर कंट्रोल आयला पूण तरी सुद्दां ह्या गजालीचेर म्हजे कोतान म्हणजे अध्यात ना मध्यात अशे ते लोक उरतले आनीक इलेक्टोरल रोल्स जे आसात तांचे बाबतींत वेवस्थीत सरकार त्यो गजाली साश्टी तिसवाडीच्या एरियांनी वापरून घेतलो हाऊ सिरियस डू यू थिंक आर द इम्प्लिकेशन्स आणि सरकार फाल्यां एक आर्ग्युमेंट घेवपाक शकता की आमी कायद्या प्रमाणे घेतात आनी जस्ट पुटींग फोर्थ एन आर्ग्युमेंट यू कॅन क्लॅरिफाय ऑन दॅट की तूं कसली गरज बर्थ रजिस्टर करपाची यू आर अ इंडियन सिटीजन यू हॅव अ इंडियन पासपोर्ट तुवें वचून एक्स्ट्रा सारकी केअर घेवन सारके त्रास काडून जर बर्थ रजिस्टर केल्या जाल्यार वी आर गोईंग एज पर द लॉ तुवें मुद्दाम केल्ली ती असो जर फाल्यां आर्ग्युमेंट घालो जाल्यार ताका कावंटर कितें प्रमोद खरोच इंट्रस्टिंग विशय हो आसा आनी तूं आतां जो प्रश्न केला पळय की सरकारान असो आर्ग्युमेंट केलो जाल्यार म्हाका दिसता तोच आर्ग्युमेंट करपाचो आतां उरलेलो इंडियन गव्हर्मेंट आमकां गोंयांक बिकॉज वी आर द लास्ट स्टेट वीच हॅज बीन टेकन ओवर बाय इंडिया फॉरेन कॉलनी इंडियन घेतलेली लास्ट स्टेट म्हाका दिसता आमचीच आसतली आत्तां हांव प्रमोद बस्तोड्या लग्नाक गेल्लो बस्तोड्या लग्नासून येतना तारी कडेन म्हणटात म्हापशा पळय थंय हांवें बोर्ड पळयलो पंचायतीचो बोर्ड ट्रॅफीक डायरेक्शन दाखोवपी बोर्ड ट्रॅफीक डायरेक्शन वयर सकयल पोर्तुगीज सिटीजन्स फॉर गोवा इन्क्वायरी कॉन्टॅक्ट नंबर इतलो प्रचार पोर्तुगीज सिटीजनशीप मेळोवपाक लागून जेन्ना असो चलता तेन्ना ऑब्वियसली गोवन्स प्रिफर टू एक्सेप्ट पोर्तुगीज सिटीजनशीप नॉट पोर्तुगीजाच्या प्रेमा खातीर न्हू पोटा खातीर नोकऱ्यो धंदो थंय ज्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आहात त्यो हांगा ना त्या खातीर ते वयता आनी मायग्रेशन जें आसा गोंयांतल्यान इंडियेन आनी इंडिये भायर जावपाचो तो आतांच ट्रेंड न्हू तो सुरवाती पासून ट्रेंड आसा प्रश्न प्रमोद परत आमी मूळ पदार हांगा येवया की जेन्ना गोंय इंडियेन घेतलें तेन्ना सावन जे कांय थोडे विशय आसात पळय ते केन्नाच प्रमोद ते डिबेटूय जावना विशय दुर्दैवाची गजाल आमचे खासदार जेंकां आमी लोकसभेन आनी राज्यसभेन धाडटात ते हांगा रिटेनिंग वॉर आनी स्मशान भुमी मानतात त्याच्या खातीर आमी तांकां लोकसभेन आनी राज्यसभेन धाडिनात हे विशय तांणी थंय डिस्कस करूंक जाय डिबेट करूंक जाय आतां हो विशय आयज येतलो म्हणून मुद्दम दीस इज एन एग्रीमेंट सायन्ड बाय इंडियन गव्हर्मेंट विथ द पोर्चुगीज गव्हर्मेंट इन 31 डिसेंबर 1974 ह्या एग्रीमेंटा उपरांतूच
म्हणजे आम्ही जाल्यार मुक्त केन्ना 61 74 पोर्तुगीजान एक्सेप्ट केला की येस गोवा दमण अँड दीव दादरा नगर अँड हवेली आर सॉवरेन हे म्हणून इंडियन सिटीजन म्हणून तेंच्यांनी मान्य केले. पूण तेतून जे आर्टिकल्स आसात ते जर आमी वाचीत जाल्यार ह्या आर्टिकलांची पूर्तता जावं ना. ह्या आर्टिकलाचेर आमच्या खासदारांनी लोकसभेन प्रश्न मांडून पुर्तुगीज सरकारा कडेन भारत सरकारान उलोवचें पडटलें जाल्यारूच हे विशय सुटावे जातले. आमकां अदीक पुर्तुगालान कितें केलां, जरी गोंय मुक्त जालें, भारतान जरी गोंय घेतलें जाल्यार गोंयकारांक एक तेंच्यांनी अधिकार दवरला जे बिफोर 1961 जेचो जन्म गोंयान जाला तांकां तेंच्यांनी मोकळीक दिल्या थंयसली सिटीजनशीप एक्सेप्ट करपाची. गोंयकार तेचो लाव घेतात. आतां भारत सरकार जर आमचेर हो कायदो लादता की तुमी थंय रजिस्टर जायसा जाल्यार तुमची इंडियन सिटीजनशीप जाल्यार बाकीचे खुबशे गोश्टी भारत सरकारान लादपाक सुरवात केल्या आनी म्हणूनच गोंय अस्वस्थ जे जाला तेचें कारण हें की आमी त्या विशयांच्या मुळा कडेन वचोंक ना. आतां तुका आनी एक सादी गजाल सांगता की भारतान जेन्ना पुर्तुगाला घेतले तेन्ना भारत सरकारान कितें मान्य केलां की पुर्तुगालाच्या वेळार ज्यो लोकांक प्रॉपर्टीज दिल्या, ज्यो लोकांक वेगवेगळे अधिकार दिल्या ते तेंच्यो तश्यो सुरक्षीत दवरतलो भारत सरकार. हेंच्यांनी मान्य केले येस भाटकारशाही तशीच आसा, मोकाजदार तशेच आसात. व्हडले व्हडले जे जेंकां आदिलशाही आनी पोर्तुगीजाच्या टायमार जे टायटल्स मेळ्ळे पळय ते तशे आसात. गरिबांच्या आलवारा जमणी मात्र सरकार हडप करता कारण ते गरीब ते उलोवं शकनात. सो तुमी केस टू केस अशा पद्दतीन लोकांक फटयतात आनी लोकांचे अधिकार काडून घेतात जेंकां पोर्तुगीजाच्या टायमाचेर ते टायटल मेळ्ळा म्हणून. हांगा फक्त पूण एक गजाल येतली कशें हांगा आसेंत जावं नाल्यार तुजो फायनल बिलेट जावं ह्यो फॉर्मालिटी खातीर जेन्ना तूं मूव करता तेन्ना तूं सगळें आपूण जावन ती सगळी गिव अप करता. तूं सिग्नेटरी सगळें सांगता आपूण हें सोडटा तें सोडटा. सो इग्नोरन्स ऑफ लॉ इज नॉट एन एक्सक्यूज. ही जी गजाल आसा ही गजाल हांगा क्रिटिकल ह्याच पॉयंटाचेर आसा की फाल्यां जर सरकारान हें केलें बिकॉज आय वॉज ऑल्सो स्टडींग द बेजीक प्रोसेस जेन्ना तुका अप्लाय करपा खातीर तुका बाबा कसली गजाली सायन करची पडटा. सो देर आर तूं 25-30 सायनी मारता तातूंत भितर तूं हेंय एक्सेप्ट करता की आपूण आपल्याला सिटीजनशीप दिता, तूं हेंय एक्सेप्ट करता की आपूण आपल्याला पासपोर्ट सरेंडर करतलो जातकीर. सो यू आर सायनींग ऑन ऑल दोज डॉक्युमेंट्स, सो यू आर वॉलंटरीली डुईंग इट. सो हो जर आर्ग्युमेंट सरकारान घेतलो जाल्यार ताका कावंटर आसा. प्रमोद एक 2 गजाली किशोरान जशें म्हटलां ते पयलीं क्लियर करता की सरकारान किंवा आमचे निवडून दिल्ले जे लोकप्रतिनिधी आसात तेंच्यांनी हो विशय केन्नाच सारको सिरियसली हाताळूंक ना. हेजो परिणाम आतां असो जाला तेजे तूं सामको हेचेर येयल्लो ह्या विशया कडेन म्हणून सांगता. हेजो परिणाम असो जालो की एका काळार एक 10-15 वर्सां 20 वर्सां पयलीं आमी म्हणटा की 50-60 हजार लोक आसतले जांचो बर्थ पोर्तुगालान रजिस्टर आसा आनी ते हांगासरले नागरिकूय आसतात. अशा प्रकारचे जे क्लिश्ट कशे आशिल्ले कॉन्फ्लिक्ट जे आशिल्ले दोन कडेन बर्थ रजिस्टर आसा. आतां हांवें एक RTI घातली डिसेंबर 2022, दुसरी RTI आशिल्ली जानेवारी 2023. सो डिसेंबर 2022च्या RTIची रिप्लाय म्हाका अशी आयली की जवळ जवळ 23,200 गोंयकार आपलो इंडियन पासपोर्ट सोडून भायले सिटीजनशीप घेवन गेले. हे कित्याक जालें प्रमोद? कारण केंद्र सरकार आसत किंवा राज्य सरकार ह्या दोगांयनी हो जो आमचो ड्युअल सिटीजनचो विशय आशिल्लो गोंयकारांचो तो सोडूंक ना. म्हणून हे गोंयकार आयज देश सोडून हांगासर सिटीजनशीप दिल्या तेंच्यांनी, प्रॉपर्टी विकली लोकांनी आनी कितलेशेच गोंयकार आमचे हो देश सोडून पोर्तुगालाक किंवा ब्रिटनाक थंय स्थायीक गेले. ही RTIची रिप्लाय आसा. दुसरी RTI 2023 घातलेली ड्युअल सिटीजनाची. कित्याक घातलेली जाल्यार 2022 एक सर्क्युलर काडलेलो MHAन की दोनूय कलेक्टराक ऑर्डर दिल्ली की ज्यो ड्युअल सिटीजनाच्यो कंप्लेंट्स येतल्यो तेजेर हेरींग घेयात आनी केसी डिस्मस करात. एक आयज मेरेन एकूय कंप्लेंट दोनूय कलेक्टरा कडेन येवंक ना. ह्या RTI म्हाका रिप्लायान तेजी होम मिनिस्टरीन रिप्लाय अशी दिली की सेक्शन 9 प्रमाणे सिटीजन एक्टा प्रमाणे की आमच्या इंडियेन 2 सिटीजनशीप आसूच शकना असो दावो होम मिनिस्टरचो आसा. आतां उरता कोण? ज्या आमच्या लोकां कडेन दोनूय कडले आसा पळय ते कोण लोक? ताजेर आज सरकारान भूमिका घेतली, ताजेर आज सरकार भूमिका घेता. ताजेर अजून क्लियर ना. पळय ऑक्टोबरान जेन्ना तो खैतान नांवाचो एक आमचो प्रोफेसर इंग्लंडाक खंय तरी आसा तो इंडियन तेणी जेन्ना ड्युअल सिटीजनची केस घेतली तेन्ना सुप्रीम कोर्टान सगळ्या राज्यांकी आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान नोटीस काडली की हे प्रकरण कितें काय एक्झॅक्टली. कारण तेजी मागणी आशिल्ली अशी आशिल्ली की कर्मभूमी आनी जन्मभूमी हे दोनूय कडेन आमकां रावपाची मुभा मेळपाक जाय. सो आता परत सुप्रीम कोर्टा खातीर विशय हो चर्चेक येयला. पूण म्हत्वाचो विशय जो किशोरान मांडलो तो असो की आयज मेरेन आमच्या गोंयच्या पॉलिटिशियनांनी आनी केंद्र सरकारान दोगांयनी हो विशय
सारको व्यवस्थित सुटावो करूंक ना Or आनी तो म्हाका दिसता Joel, भविष्यान सुटावो I'm जावपाक शक्यता coming कमी back आसा. to that basic point that if that is the defense government takes, then what is the counter to it? See, the law clearly says that we can't have dual citizenship. Okay, fine, fair enough. But what I'm saying is, by revoking a passport, I mean, you are creating havoc for a person who is really in the process of applying for a passport. It is not, I'll repeat again, it is not about physical obtaining of a physical Portuguese passport. In the process, if your Indian passport is revoked, then you are stuck in the middle of nowhere. आणि तरी तुवें घेतली तेजे फाटल्यान निघून रिवोक केली जाल्यार यू कॅन नॉट अप्लाय फॉर OCI. सो यू आर कंप्लिटली स्ट्रक ऑफ. इट इज अ प्युनिटिव्ह ॲक्शन. No, what happens to a person? Now let's passport becomes a very myopic view. Yeah. What happens to a person if he has registered his birth Okay. already? Okay. He doesn't intend to acquire the passport. Yeah. Because he has done it for his children Yeah. or grandchildren or something like that. And today, because he has registered his birth, this Indian Union is saying that It's boss, revoked. Yeah, your Indian is revoked. I am it revoking is stateless. not passport. Huh. So, Citizenship no, is what revoked. is the counter? What is the legal counter to it? Is there a legal counter to it? There is a legal That's counter. the point. Now, finally, it will go There to is the a legal counter. See, the legal opinion here is, we carried it in our newspaper also. See, this ministry circular, central circular, is subject to a legal challenge. It can be challenged because without notifying, you cannot impose it on the citizens. That is one. Second aspect is, all these cases of which the passport office is talking about is only if they come to on a voluntary disclosure or some disclosure that you are a citizen of Portugal or you applied for a citizen. By themselves, they will not simply send you a notice saying that your passport is revoked. They cannot do that. The third part is, there is no consular data sharing between Portuguese and India or Goa. There is no data sharing. So, रिगार्डिंग दॅट डेटा शेअरिंग आय विल जस्ट डिस्टर्ब त्या डेटा शेअरिंगाचेरच हो जो एग्रीमेंट आसा पळय दॅट एग्रीमेंट परमिट्स की जो रजिस्ट्रेशन आर्कायव जे कितें डेटा आसा ते दोगांय देशांनी बायलॅटरल शेअर करपाक जाय. हे एग्रीमेंटान हो एग्रीमेंट म्हाका दिसता आमच्या श्रीपाद भाऊन पळयला काय तुझ्या फ्रांसीस सार्दिनान पळयला तो म्हाका खबर ना. ह्याच एग्रीमेंटाचेर यू प्लीज कंटिन्यू. ह्याच एग्रीमेंटाचेर प्रमोद हो विशय फुडें व्हरचो पडटलो. तो लिगली सॉल्व जावचो ना. legally solved also now. But लिगली सॉल्व जावचो ना. But then there should have been some remedy here because you are creating such an uncertainty for a Absolutely. For an individual, it is a complete uncertainty and chaos. But सुरेश तो मुद्दो सरकाराच्या ह्या पोझिशनाक लीगल काउंटर कितें? ओके, यू कॅन चॅलेंज दॅट ऑर्डर इन द कोर्ट ऑफ लॉ, बट गव्हर्मेंटाक जर आज जे पोझिशन आसा आनी इट हॅज परत तशें सुयेशान म्हळें की इट हॅज कम आउट बिकॉज ऑफ अ नॅशनल सिक्युरिटी इशू. It has not come out because of Goa. It has come out because of something else. And the fallout is, one of the fallouts happens to be our state. So, हाका जर हो पोझिशन सरकार घेता, लिगल मसल कितें आसा काउंटर करपाक काय जशें जॉयल सांगता दॅट द सिटीजन इज कंप्लिटली हिज लायफ इज इन केओस. दॅट्स द अनफॉर्च्युनेट रियलिटी रायट नाव. ज्यांनी पासपोर्ट घेवपा खातीर वा पासपोर्ट दिवपा खातीर ज्यांनी आसेंत वा बिलेताची प्रक्रिया केल्या तांणी डेफिनेटली आपल्या पांयार फातर मारून घेतलो आसतलो. कारण अंडरटेकींग दिवन. कारण अंडरटेकींग दिता तेन्ना यू गिव अप एवरीथींग. सो दोन केजी उरता. ज्यांनी पासपोर्टा खातीर कसलीच प्रयत्न केले ना पूण जे बर्थ रजिस्टर जाल्ल्यान हांगा सिटीजनशीप उरले ते आनी जे पासपोर्टा खातीर केले. पासपोर्टा खातीर केल्ल्या केस खूब डिफिकल्ट लिगल. कारण जशें म्हणलें तशें इग्नोरन्स ऑफ लॉ इज नॉट एन एक्सक्यूज. तुमी सगळ्यो गजाली म्हाका हें नाका, हांव हें दितां, हांव तें सोडटां करून हय हय म्हणल्या. एजंटा कडल्यान करून घेतल्या, पासपोर्ट घेतल्यात. सो आतां कोर्टा फुडें दिसना तो डॉक्युमेंट दिसतलो. तो डॉक्युमेंट तांचे कडेन रजिस्टर्ड आसता MEA कडेन, पासपोर्टा कडेन. सो थंय सुटका ना. थंय लिगल केस व्हेरी डिफिकल्ट फायट आउट करप. मॅसिव हो इश्यू जो सॉर्ट आउट करतले MEA आनी होम हाज्या 2+2 जशें जाता अमेरिका हांचे मजगती बी, ऑस्ट्रेलिया बी तशें थंय डिफेन्स आनी MEAचें जाता. तशें हांगा होम मिनिस्ट्री आनी MEAचें 2+2 मिनिस्ट्री डायलॉग करून तो सॉर्ट आउट करचो पडटलो पोर्तुगीजां कडेन.
पूण तसो इंटेंट जाय सरकाराचो. पूण हांवें ताका म्हणलें तशें इंटेंट जर सरकार दाखोवचो ना, कारण हो वोटर क्लास जो आसा स्पश्ट उलयता, जो हो वोटर क्लास ड्युअल सिटीजनशीप जनरली घेवन बसता तो ह्या सरकाराचो प्रायोरिटी सेगमेंट न्ही. सो थंय सुटले. आतां तिसरो क्लास उरता जाणें पासपोर्टाकूय एप्लाय करूं ना, जो बाबडो थंय रजिस्टर जाल्ल्यान पोर्तुगीज सिटीजनशीप म्हणून हांगा रावला, तो केन्ना पासपोर्टा खातीर वचचोय ना, कांय ना, ताजेंय अस्तित्व धोक्याक, तो निर्वासीत म्हणटा हांव. तूं म्हणजे कित्याक तूं फाल्यां- कितेंय फाल सकाळी कोर्टाक सुद्दां जर तूं केस घालतलो खंयची, आय एम अ सिटीजन ऑफ इंडिया म्हणटा तुका पयलीं म्हणचें Affidavit पडटा. दिवचें पडटा. खंयचेंय अंडरटेकींग तूं फाल्यां सकाळी स्किमीक सुद्दां एप्लाय कर, तूं आधार कार्डा एप्लाय कर, लायसना एप्लाय कर, खंयी वतलो जाल्यार आय एम अ सिटीजन ऑफ इंडिया म्हणचो पडटा तुका. तें तुजें सेंटेन्स गेलें. But तें तुजें एक सेंटेन्स जो- गेलें एक जो की तूं ह्या argument- देशाक No, निर्वासीत but एक जालो. जो argument before I go to Kishore Joy, एक जो argument आहे की what is the definition of citizenship when it comes to assent or bilay? Yeah. Is assent or is it bilay? हाजेर भरपूर Bilet is a identity card. correct. So what is where is your whether assent is an intention to acquire citizenship and whether bilay is the acquisition of citizenship, or you are feeling that it is open for interpretation as far as the No, it Union was, of India is concerned. it was interpreted in different ways. Earlier they had said that registration of assent is not a citizenship. Now the Portuguese consulate itself identifies it as a citizenship. So there's no two ways about it. Even I mean, otherwise, you know, Indian government would not have initiated action based on assent. Yeah. The very fact they are initiating action against also the people who have registered as assent itself is very clear. They are Identifying as You have citizenship. shown the intent Intent. to give up. No, what Joel is saying that now the Portuguese consulate is saying Your- that registration of birth is acquisition of If citizenship. your name is registered on the Portuguese register as birth in Portugal, then what else do you want? I mean, it's It is natural citizenship. Then you can't be a Yeah. citizen of It India. is natural citizenship. So Kishore, what मुद्दा असा? I'm coming to the now the intent aspect of it. कारण this is going to be a massive issue. कारण I refuse to believe that the government has no data. No, correct, absolutely. The government has data. Yes. But and I believe that government has absolute threadbare data. Yes, yes, yes. The question is how the government intends to proceed. Right now the intention is तू ज्यांना पासपोर्ट रिन्यू करपा येता किंवा हे करपा येता त्यांना केस टू केस बेसिस एक्शन जाता. What I am given to understand by some very confidential yet very credible people is that कांय जाणांची तुगेली including some government servants एपिक सुद्धा वोटर कार्ड सुद्धा कॅन्सल जाल्या ऑलरेडी. तांकां खबर सुद्धा सो हो प्रोसेस कितलो डीप जाला आय थिंक नोबडी एक्चुअली नोस वेअर डू यू सी दिस गोइंग. आता जॉयलान सांगता की लिगली हो विषय म्हणटात पळय तो सुटावो जावपाक ना. हो विशय लोकसभेन प्रमोद तेचेर डिबेट जावन इंडियन गव्हर्मेंटान इनिशिएटीव्ह घेवन एमनेस्टी कायंड येस एब्सोल्युटली. आनी एक इंटरेस्टिंग गजाल प्रमोद थरली. आतां हो जसो हो 1974 हो एग्रीमेंट जालो त्याच्या पयलीं अश्योच कितल्योश्यो केसी कोर्टा मुखार येयल्यो ज्या केसींनी पुर्तुगीज काळांत जे तांकां अधिकार आसले ताचेर फायट केली इंडियन गव्हर्मेंटा कडेन आनी तांच्यांनी मागलें की आमकां पुर्तुगीजाच्या टायमार हो अधिकार आसलो तो आमकां मेळचो म्हणून. सुप्रीम कोर्टाचो एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जजमेंट येयलो, डिटेल जजमेंट. मुद्दम म्हाका दिसता तो सगळ्यांनी वाचचो. त्या जजमेंटान सुप्रीम कोर्टान कितें म्हटलें जाणा की एखादो देश जेन्ना दुसरे विदेशी प्रदेशाचेर हल्लो करता, मिलिटरी एक्शन्स घेता आनी तो प्रदेश जेन्ना ताब्यान घेता तेन्ना त्या प्रदेशांतल्या लोकांक कसलोच अधिकार उरना. त्या देशाचेर अवलंबून तांकां कसो तो देश वागयतलो, त्या प्रदेशांत कितें कायदे आसले, कसले रिती रिवाज आसले ते ह्या देशाक रिस्पेक्ट करूंकूच जाय अशें बंधन ना. हो देश ठरयतलो तेंचें फुडलें कितें भवितव्य तें. गोंयच्या बाबतींत कितें जालें, नेहरून बाबड्यान 14 वर्सां वाट पळयली. अख्खे गोंयकार उठ्ठले आनी मागतले की आमकां इंडियन घेव म्हणून. शेवट पर्यंत जावं ना. मागीर मिलिटरी एक्शन घेवन ते घेवचें पडलें. पूण इतलें जावनूय नेहरून कितें सांगलें की गोंयकारांक जाय तशा पद्दतीन गोंय चलतलें. आयजून मेरेन तेंच चलता. पूण आतां जालां कशें, हे जेन्ना इंट्रस्ट हेंचे सेल्फ इंट्रस्ट वाडपाक लागला पळय तेन्ना केस टू केस हे त्या गोश्टींचो वापर करतात. फक्त एक गजाल जावूं शकता प्रोबेबली, स्कोप आसा ताका ना न्ही. CCA जो काडिल्लो सरकारान, सिटीजनशीप एक्ट, जो नंतर एजिटेशना नंतर होल्ड जालो, ताजी प्रोविजन्स जर तूं पळोवशी
तो भायले हिंदू शीख जैन जे इंडिये भायर आसात आनी इंडियेची सिटीजनशीप सोदतात तांकां निर्वासीत जावन म्हणून अथवा भारतांत घेवन सिटीजनशीप दिवपाचो तातूंत इंटेंट आसता तो प्रोविजन आसा पण ड्युअल सिटीजनशीप जावची ना. सो हातूंकच हो कायदो पास करतना गोंयान आपली केस घालून हे हिंदू अथवा जे आसात हे इंडियन आसात ते भायर मायनॉरिटी धर हांगा मायनॉरिटी असले ते थंय तरी पूण ते हांगचे मायनॉरिटी तांकां कशे तरेन सिटीजनशीप दिवन तांकां त्या CCAचे अंडर इंडियेक परत करुयात जरी ते हांगाच रावले. CCAकच एक प्रोविजन करून घेवपाचें आतांच मुद्दो CCA पास जावचे पयलीं असो एक यत्न जावं येता ताचे फायनल हे खंय पावतलें खंय पावतलें म्हणजे हांव सुयेशा कडेन आसा की भितरल्यान अश्यो ही हालचाली सुरू आसूं येता की हो ड्युअल सिटीजनचो विशय जो आसा तो कोणा कडेन आशिल्लो बांगलादेश पाकिस्तान आनी गोंयांक सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हटल्यार गोंयाक लागू पडटा आशिल्लो पडटा. सो म्हाका दिसता अशे पद्दतीन सुद्दां ह्यो हालचाली सुरू आसूं येतात की सगळ्यो जे यंत्रणा आसा पासपोर्ट आसत आनी कितें आसत वोटींग कार्ड आसत आधार कार्ड ह्याच माध्यमांतल्यान जर हे सगळो विशय सोडयलो जाल्यार ज्यो 50,000 हांवें केसी वचून म्हटल्यो आनी ते 20,000 जावन सोडून गेले अशाच पद्दतीन ते केसी कामार करतले हांव कंप्लीट एग्री आहा CAच्या हेच्या प्रमाणूच ते भितरल्यान कितें चल्ला आसूं येता. हांव इतल्याचें थांबतां. म्हाका एक गजाल खबर आहा की सगळे प्रश्नांची उत्तर तुमकांय मेळना आमकांय मेळना. जोयल फाटले 8 दीस जाले खणटा तो जितली खणटा तितली ताका चड मेळटा आनी खणची कशें दिसता. किशोर ऑलरेडी 1974 बसला आनी थंयच्यान खणपाक सुरवात केल्या. सो आमी खणटात दर दिसाक एक नवीन ना पूण गोंयकारांक आपली जमीन खणपाचो अधिकार उरचो ना जेंचे पासपोर्ट अशें खणपाचो अधिकार गेलो जो तूं सिटीजन जाल्यार तुका खणपाचो अधिकार गेलो हे म्हाका हांव सगळे मान्य करतात. पण एक गजाल आमकांय दर दिसाक वेगवेगळी गजाली कानार येतात. टू एन एक्सटेंट जशें हांवें सांगलें की कांय जाणांची वोटींग कार्डाय कॅन्सल जावपाक लागले. सो त्या खातीर हांवें सांगिल्लें की डेटा ना अशी न्ही खंयच्या डेटाच्या आधाराचेर गजाली चल्ल्यात म्हाका दिसता हें म्हत्वाचें खणत रावचें पडटलें. कारण जशें जोयलान सांगलें अल्टिमेटली वेन यू लूक एट एनी नेशन वेन यू लूक एट एनी स्टेट अल्टिमेटली द रायट ऑफ एन इंडिविज्युअल is the most important right. And if it leads to a chaos, then त्या chaosatlan कशी भायर सरप आनी एटलिस्ट त्या chaosaचें स्वरूप कितें हाजी पयली विस्कटावणी जावप म्हाका दिसता अत्यंत गरजेचें आसा. जाल्यारच मागीर त्या chaosatल्यान भायर सरप शक्य आसा काय ना हाजेर तकली घालपाक मेळटली. पूण आज इतलेंच घडये फुडल्या विकाक हो विशय आमकां कंटिन्यू करचो पडटलो. तितले मेरेन आमी सगळे जाण आनीक म्हणून कितें काडटात तें आमी पळयतात तुमी पळयात. इतल्याचेर थांबता. किशोर सुयश जोयल पांढरन थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार.